नमस्कार. गोंयान 9 ऑक्टोबर ते 12 ऑक्टोबर पासून पर्पल फेस्ट अरेंज करता. हे इंटरनॅशनल फेस्ट तिसऱ्या वर्सा पयलीं गोंयचे म्हणटा इंडियेचे म्हणटाले आनी हे आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या इनिशिएटीव यांच्या मार्गदर्शनान आमचे सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय आनी तेजे सोशल डिपार्टमेंटाचे स्टाफ आनी बाकीच्या डिपार्टमेंटाचे असिस्ट करता. हे पर्पल फेस्ट हे बऱ्यापैकी संबंदीत जगात फामाद जाल्ल्यान जेणे करून आमच्या गव्हर्मेंटान मुख्यमंत्र्यान हे बऱ्यापैकी डिस्प्ले केला. आनी हे सगळे भाशेचे इव्हेंट्स क्रिकेट आसूं, फुटबॉल आसूं, चॅस आसूं, जितके स्पोर्ट्स इव्हेंट्स आहा जावं कल्चरल आसा तितकोय सगळो हितून इन्क्लूड केला. आनी त्या स्पेशल चायल्डाक ती ऑपॉर्च्युनिटी दिली जेणे करून तांकां एक संदी दिल्या आनी ही लोकांकूय दाखोवन कळपाक की हे स्पेशल जे पर्सन्स आहा हे तेंची कॅपेबिलिटी कितक्या, हुशार कितक्या, हार्डवर्कींग कितक्या आनी तेंची जी पळय आयडियाज आहा हे लोकां पर्यंत पावच्यो आनी तांकां एक प्रोत्साहन दिवपाक की ते ह्यान फुडें ते मोठ्या प्रमाणात आपलो बऱ्यापैकी संवसार करूं शकता आनी लोकांनी ताका एक्सेप्ट करपाक जाय. तेन्ना म्हाजी आमच्या गोंयच्या जनतेक आनी लोकांक हे जो पर्पल फेस्ट पणजे आनी सरावंडींग एरियान गांवांनी केल्लो आहा जातूंत स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स अवेलेबल आहा ते ही संदी घेवची आनी तांकां शाबासकी दिवची आनी तांकां मनान बऱ्या दिसा सारकें तेंचे कडेन इंटरेक्टूय जावचें जेणे करून ते भायल्या देशांत सुद्दां भायल्या स्टेटींतसून येता तांकां खंय तरी एक मनान तेंचें बरें दिसचें की आमकां खंय तरी मान आसा आनी हो गव्हर्मेंटाच्या अंडर आसा. हांव आनी एकदां आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकांय देव बरें करूं म्हणटा. तेन्ना आमचे सोशल मिनिस्टराकूय तेंची हे हार्ड एफर्ट घेवन हेंच्यांनी हार्ड बरें मार्गदर्शन सीएमान आमच्या हें करून घेतलां जें सबंद जगाक देशांत फामाद. थँक्यू.